मेनीन त्या बांदार ट्रिपल सेंचुरी किंग तेजी ओडीस तुमकां सांगची गरज ना, कारण गल्फांत युरोपांत अमेरिकाक सगळ्या गांवांत तेणें तियात्र दाखयल्या. जो जे भाशेन तुमकां तियात्र दाखयल्या तोच आतां नवो तियात्र घेवन येता. नवो तियात्र घेवन भायर सरलो आनी तो आमच्या हॉलांत रेडथिंगा रेसियो हॉलांत जातलो 23 तारखेर सांजच्या 7 वरार हो शो जातलो. 23 तारखेर आयतारा दीस सांजच्या 3:30 वरार हे तिकेटी आमच्या हॉलांत चालू आहे. हे तिकेटी काडून तियात्राक येवचे. हो रचून आमचो मिनी बांदाचो ट्रिपल सेंचुरी किंग विश्वासांत घात तुमच्या विश्वासान चलता तेज्या मदें एक घात असो दिसता. आतां हेजो मिनींग तुमी चोवपाचो आनी हेजो मिनींग काडपाचो. तो घात त्या विश्वासान चलता तो घात कसलो तो. देखून विश्वासान जायते फ्रेंड आसताय, जायते तरेचे फ्रेंड आसताय, जायते तरेन फ्रेंडशीप कोताय आनी विश्वासान घात कोताय न्हू. तो खरेंच कळोंक जायो हो कसलो घात, कित्याक लागून घात केला, खंयचे पद्दतीन तेणें घात केला हें चोवपाची गरज सगळ्यांकूच आसा. देखून हांव सांगता आतां व्हडले तियात्र जायनात. कित्याक हो सगलो तियात्र चोयतालो तो लोक भायर पावलो, लंडन पावलो आनी आमचे तियात्रिसूय लंडन पावले. आतां थोडे अशे बरे आमगे कलाकार उलय तियात्र पळयनात आनी ते तियात्र दाखयताय. ते तियात्र दाखयताय म्हणून आमकां तियात्र चोवपाकूच जाय. सगल्यांनी फॅमिली सांगाताय कळ्ळें तुका. तुमी सगळ्यांनी येवचो आनी पळयचो. आनी हांव ऑडियो सांगना मिनीन बांदाच्यो. ते मिनीन बांदाच्यो तुमकां सगळ्यांक ऑडियो खबरा, कारण तो पयलोसो तियात्रीस जायते तरेन तियात्र बरयल्यात. तेणें जायते रोल तेणें केल्यात आनी जायते एक्टरांक तेणें यूज केले. हे बरे एक्टर आसले ते पयले रिजल्ट आसले हे सारको सुपर बिगीन तियात्र गाजून गेले. आतांय ते कडेन तियात्रीस आहाय बरे, पूण आतां ते भाशेन मदतीन जायना, कारण तियात्रां ते भाशेन हें मेळना. तें म्हळ्यार थोडे कलाकार आहाय आनी त्या लागून तुमी भाग घेवचो आनी हो तियात्र पळोवचो. 23 तारखेर सांजच्या 7 वरार विश्वासांत घात. देव बरें करूं.